welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. Siddiqui alias Suleiman Khan, 55 years, accused in multiple land grab cases, escaped from crime branch custody on Friday, 13 December 2024. According to the information received around 2:30 a.m., IRB and PC Amit Naik, who was on guard duty, unlocked Suleiman's cell, helped him to escape from custody, personally ferrying him on his own two-wheeler. The entire footage has been caught on CCTV camera. An FIR is being lodged in Old Goa police station in this regard. 5 police teams are searching for the accused. Land grabbing accused Siddiqui alias Suleiman Khan, age 55 years, who was wanted in 3 cases of SITLG and proclaimed offender, has escaped from the crime branch custody at Ribandar on Friday, 13 December 2024. Siddiqui was wanted in 2 cases of North Goa, was arrested by crime branch SIT on 12 November 2024 after intensive efforts led by SP Crime. He had been absconding for past 4.5 years. He was formally arrested in all 3 cases during 30 days. He was in police custody in crime branch lockup at Ribandar. Strict disciplinary and criminal action will be taken against IRB Constable Amit Naik. Police officials on duty last night will also face action, says DIG Varsha Sharma. मैडम अभी मीटिंग हुआ है इसके बारे में बोला। अभी आपका मीटिंग हुआ है इनके सर मेन लैंड ग्रैबिंग में जो मेन अक्यूज था वो कस्टडी से भाग गया सर। क्या डिटेल्स है अभी सर? We are taking necessary disciplinary action, criminal action, as well as all efforts to trace them. So we'll do it. उसको जिसने हेल्प किया Both. Registering case against. ऑन ड्यूटी पे वो अकेले ही थे। जो ऑन ड्यूटी पे कल पुलिस थे उनके पे कार्रवाई होगी? कितने अभी कांस्टेबल है? अभी इंक्वायरी करके we'll take a strict action. We are not going to spare it. ओके अभी कितना टीम भेजा है सर? The crime branch as well as local police, they are doing necessary action and teams have been. Any leads? The government has assured in the High Court that the huge banyan tree Vod at Porvorim, at the place which is known by the tree name as Vodakade, will be transplanted. Green activists are pessimistic about the survival of the age-old trees since all the transplanted trees have died. These include the banyan tree transplanted from Santines to Kampal grounds, the transplanted tree at Arambol, the transplanted tree at Shioli, and the transplanted tree at Kalangut. All these trees have died. So with the expertise that Goa has, even the survival chances of the Porvorim banyan tree are very dim. The government has assured in the High Court that the huge banyan tree, Vod, at Porvorim, at the place which is known by the tree name as Vodakade, will be transplanted. Green activists are pessimistic about the survival of the age-old tree, since all the transplanted trees have died. These include the banyan tree transplanted from St. Ines to Kampal grounds, the tree at Arambol, the tree at Siolim and the tree at Kalangut. All these trees have died. So with the expertise that Goa has, even the survival chances of the Porvorim banyan tree is dim. आम्ही ट्राय केला पार्टी आरामबॉल एक पडी बनियन ट्री ट्रान्सलोकेट केल्ले रिरूट केल्ले आणि मागीर सांतिनेसान कांपलार ट्रान्सलोट केलें आनी फेल जालें ताका लागून आमकां डावट लागता जे कोण फुडें सोदता येवपाक की आमी ट्रान्सलोकेट करता म्हणून आनीक ते एक प्रश्न आलो दुसरो प्रश्न म्हणजे ते बॅनियन ट्री एक ते जमीन गोवाचे समोर आसलें ते बॅडली डॅमेज केलें JCB मिशीन हाडून ताका सामकें डॅमेज करून कातरून ताका लागून हायकोर्ट हॅज टेकन अ सिरियस नोट. And now the hearing has been kept for Monday. So we are hoping that the trees will remain. These Adapeha heritage trees, 200+ year old trees, but we have to save them. We can't afford to damage them because of the important role they play for our environment, give us oxygen, shade, they provide habitat for birds, reptiles, butterflies, insects, and thousands of microorganisms. The mining workers and transport contractors of a mining company in Pilgaon, Bicholi, met the Deputy Collector and Superintendent of Police, Diva SP Dalvi, at Bicholi and demanded the restarting of ore transportation.
They said, "We are also humans and we also have wives and children, and the government and the mining company should try to solve the problems of the farmers." They hoped that the solution, which is acceptable to all, will be worked out. Meanwhile, ore transportation started in Pilgaon Sarmanas at around 4:10 p.m. and stopped at about 5:30 p.m. 20 trucks, each accompanied by police jeeps, traversed through the main road. The mining workers and transport contractors of a mining company in Pilgaon Bicholi met the Deputy Collector and Superintendent of Police DYSP Dalvi at Bicholi and demanded the restarting of ore transportation. They said, "We are also human beings and we also have wives and children, and the government and the mining company should try to solve the problems of the farmers." They hoped that a solution acceptable to all will be worked out. So overall सकारात्मक आता सगळें. So discussion is on positive note and hopefully solution येतले अशी सध्या तरी अपेक्षा आमकां आसा. So we are hoping for the best. Solution येयल्यार सगळें once for all solve जातलें. कोणाक काही प्रॉब्लेम जावचो ना. So त्या अनुषंगान हांवें डेप्युटी कलेक्टरा कडेन जेन्ना आमचें उलोवप जालें सांगलें the things are moving in a right direction. So we are hoping for the best. आनी कांय सांगना कित्याक बाकीच्या वांगडा उलोवं जाय आमकां. सकारात्मक कोणाच्या दृष्टीन तुमच्या सगळ्या शेतकऱ्यांच्या कामगारांच्या आणि कंपनीच्या लोकल्स सगळ्यांक विश्वासान घेवन कितें सोल्युशन काडपाक एडमिनिस्ट्रेशन ट्राय करता. डेप्युटी कलेक्टर तांकां एक रिप्रेजेंटेशन दिल्लें आसा की जो बिचोलचो मायनिंगचो इश्यू जो आसा तो इश्यू म्हणटा तो सरकार दरबारी तेंच्यांनी योग्य असो निर्णय घेवन तो रिजॉल्व करचो असो आमकां दिसता. कित्या खातीर की गेली 22 दीस जाले हेचेर बिचोलेचो ट्रान्सपोर्टेशन मायनिंग ट्रान्सपोर्टेशन बंद आसा आनी तो खरो बंद आसल्या कारणान खरो म्हणटा तो त्रासदायक हो म्हणटा तो आमकां चड ओनर जे आसा पळय तांकां येता. कित्याक हितून आमचें सँडवीच जाता हेचेर कित्याक कंपनी जो आहा कंपनीचो विशय जो असो आहा पळय जे शेतकरी आसो उमदादा संस्था आसो जावं बाकीचे विशय आसो जावं तेंचे कामगार आसो पळय आमी सदींच सांगताले पळय तो विशय तुमी प्रामुख्यान तेंचो सोडोवपाचो प्रयत्न करा आनी त्या प्रमाणे कंपनीचो एफर्ट्स म्हणटा तो चालू जातलो. पूण हितूनसून कितें जालां हितूनसून थोड्या लोकांक अशें ही कंपनी आहा ती जाल्या पळय म्हणजे सरकार दरबारी प्रयत्न करून माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान बरे एफर्ट्स घेतले की हांगासर बाबा ही कंपनी जी मायनींग आहा पळय तें चालू जावपाक जाय आनी तितूनसून पयलोच म्हणटा तो बिचोलचो मायनींग ब्लॉक म्हणटा तो जालो ऑप्शन जालो. मॅनेज करता आसतना मायन्स ओनरांनी आमकां हेल्प केला फायनान्शियली हेल्प केलो प्लस तिका आमी भायल्या लोकां कडसून जावं आनी कोणा कडसून हे काडून आमचे ट्रक उबे केले तेजेर. कित्याक ते ट्रक उबे केल्या उपरांत गोवोरमेंटाकूय आमचो रेवेन्यू भरपूर गेलो हेचेर आनी हे ट्रक जेन्ना आमचे मायनींग चलताले तेन्ना मायनींग ट्रक चलताले त्याच प्रमाणे कामगार भाव आसा पळय तांचो विशय आसलो म्हणटा बगीचो तो विशय म्हणटा व्यवस्थीत मायनींग चलतालें. पूण हो आतां मदींच जेन्ना आतां पावस आमचो सिजन स्टार्ट जाल्या उपरांत जो पवित्र बाकीच्या थोड्यांनी लोकांनी शेतकऱ्यांनी घेतलो पळय तो पवित्र घेता आसतना तेंच्यांनी आपलो विचार करता आसतना आमचो सगळ्यांचो विचार करूंक जाल्लो. एक वर्स जावन गेल्लें मायन चालू आसली आनी आतां म्हयनो भर जालो म्हयनो जायत येयला की थोड्यांचे इश्यू आहा ताका लागून ती बंद जाली. आतां ट्रान्सपोर्ट बंद आहा. हो ट्रान्सपोर्ट समज जर असो बंद उरलो जाल्यार हे कामगाराचें भवितव्य म्हाका काळोखान कशें दिसता. तेंचो फ्युचर ना. कित्याक जेन्ना कंपनीक कितें येणावळ येना एक्सपोर्ट जायना जाल्यार कंपनी आमकां कामगारांक कितें दितली. आनी अशें धरून वचत की फाल्यां कंपनीन खंयचे स्टेप घेतले जाल्यार हे सगळे कामगार ट्रकवाले भाव सुद्दां म्हाजे त्रासान पडटले. कित्याक तेंच्यांनी 12 वर्सां जे त्रास काडले 12 वर्सां गाडयो बंद आसल्यो तरी तांकां कंपनीन एक हात दिलो तांकां मॉनिटरी बेनिफीट दिले आनी तेंच्यांनी गाडयो तेंच्यो उबे करून दिले. सो आतां थोड्या लोकांचो कितें विशय आसा की बाबा आमकां शेतां जाय जावं आनी कितें हांव म्हणटा तेंच्यांनी जे वेवस्थीत मॅनेजमेंटा कडेन जावं सरकारा कडेन मिटिंगा खूब जाल्यो हेच आतां म्हयन्या भितर मिटिंगा खूब जाल्यो पूण निमाणें सोल्युशन कांय नाही.
Looking back to all the major events taking place in Goa, the people of Goa will remember the year as a year of protests and agitations against a corrupt government. As the year 2024 is slowly coming to an end, wave of protests were witnessed across Goa, which highlighted citizens' collective voice in fighting for their rights. In this edition of Street Voices, Herald TV spoke to people in Margaon on what were the biggest agitations of 2024. आनीक आता हेजे म्हाका सांगपाक कसले एज्युकेशन सपोज करतात जाल्यार एग्रेसिव्ह जावपा पडटले कित्याक हांगा आमी पळयतात की गव्हर्मेंट आपलो ब्रूट मेजॉरिटी घेवन तांकां दिसता तांचे कितेंच करूं जाता तूं मारा बॉम्ब मारा कितेंय करा पण तांकां कसलोच हें ना कदर ना लोकांची जे ग्रीवेन्सीज आसा कित्याक तांचे कांयच कदर ना ताका सो त्या खातीर हें सगळें जावपा पावलां आनी आतां खंयचो एज्युकेशन जो येवपा आसा तो सामके एग्रेसिव्ह प्रमाणे चड लोकांनी पार्टिसिपेशन जावन तो सामको मार्गार लावपा पडटलो आतां हें आतां जावपा कारण म्हळ्यार कित्याक पॉलिटिक्स थिंगसून स्टार्ट जाता मेन म्हळ्यार कितें हें मेजॉरिटी मेळप कशी पयलीं सद्या वोट चलून ह्या वर्साचो सांगपा म्हळ्यार सगळ्यांक परस व्हड एज्युकेशन म्हळ्यार आमचो ईव्हीएमाचो एज्युकेशन आमी गोंय केल्लो आमी फेब्रुवारीक स्टार्ट केल्लो फेब्रुवारी 2 हांगा केल्लें मडगांव लोया मैदानार आनी 4 मार्च आमी पणजे केल्लो मागीर आमी मार्च करून इलेक्शन कमिशन ऑफिसांत गेल्ले थंय बी जायते हें जालें ते इलेक्शन डिक्लेअर जावन जाल्या कडेन आनीकूय तितलो तो वाडटा आशिल्लो आनी तांणी हो ईव्हीएमाचोच एडवांटेज घेवन सगळे वाटेन स्टेट्स कॅप्चर करता पॉलिटिकली आनी मागीर आपणाक जाय तें करपाक सोदता सो हें सांगपा म्हळ्यार हो परतून येवपा जाय आमकां करचोच पडटलो लोकांनी जे पर्यंत हे ईव्हीएम भायर सरना यूज आहा तो बंद जायना ते प्रमाणे त्या पर्यंत सांगपा हे बीजेपी आपले गव्हर्मेंट स्थापन करतले हे भाशेन चिटींग करता 2024 बिगेस्ट एज्युकेशन म्हणलें की तुका पयलीं येता तें भुतानीच्या प्रकल्पाच्या अगेन्स्ट जाल्लें तें आंदोलन सगळ्याच्या मोठें आंदोलन भुतानीच्या प्रकल्पा अगेन्स्ट आतां जे बर्नाच्या अगेन्स्ट जाता पेडण्या भितर तें आंदोलन आनीक जें येवूं घातलां तें केन्ना तें टेक ऑफ जातलें म्हण सांगपा येना आतां पर्यंत तें पेपरा पुरतें मर्यादीत आसा पण जें जॉब कॅश फॉर जॉब स्कॅम आहा पळय तें ही म्हाजे दृश्टीन सगळ्याच्या 3 म्हत्वाचीं आंदोलनां ह्या वर्सांतलीं आंदोलन तशी खूब जाली सगळे कडेन एनवायरमेंटल इश्यू घेवन बारबारीक आंदोलनां सगळे कडेन जायत आसात पण म्हाजे दृश्टीन ही 3 जी आसा पळय ती मोठी कित्याक भुतानीच्या प्रकल्पाच्या अगेन्स्ट जें आंदोलन जें अजून पर्यंत चालू आसा तें मातशें थंड जालें आसतलें पण तें केन्ना परतें उफाळून येतलें हें सांगपा जायना कॅश फॉर जॉब हाजेर आंदोलन केन्ना फूल फ्लेज स्टार्ट जातलें तें सांगपा येना पण आय एम शुअर ताजेर डेफिनेटली एक मोठें आंदोलन उबें रावतलें गोंया भितर आनी तिसरें जें हांवें म्हणलां की पेडण्या भितर आतां सनबर्नाचो ती स्पेसिफीक इशू सनबर्नाचो ताजे अगेन्स्ट जें आंदोलन जालें पळय इतले हजारांनी लोक थंय रस्त्यार आयले ते आतां अल्टिमेटली ताजो येता त्या 4-5 दिसां भितर ते खंयचें वळण घेता तें आंदोलन हें सांगपा जावपाचें ना सो ही म्हाजे दृश्टीन 3 म्हत्वाचीं गोंया रिलेटेड आंदोलनां ह्या वर्साची गोंया जी एज्युकेशन आहा ती मेन एज्युकेशन म्हाका उदक आसा ती एक म्हळ्यार मेगा प्रोजेक्ट्स आनी दुसरें जें कोल जो गोंया हाडपाक इतली तयारी चलता ती डबल ट्रॅकिंग हायवेज ही सगळी आनी ही सगळी प्रॉब्लम जाता ती गोंयकारांचे तेणी मातसो अदमासो केलो आहा कित्याक लोकूय मातशे कितें करता लोकांकूय कळना आनी ह्या सगळी प्रॉब्लमां द वे आय से द सोर्स ऑफ प्रॉब्लम स्टार्ट फ्रॉम द ईव्हीएम्स कित्याक ईव्हीएम आज पासून हे पॉलिटिशियन पळय आहा न्हू ते कोणा बी नाय आतां खंयची पॉलिटिकल पार्टी ती लोकां तर कितें जाय तें करूंक सोदता कित्याक तांकां परतें निवडून येयलो जाय आनी परतें निवडून येता जाल्यार लोक हॅप्पी आसपा जाय आनी लोक हॅप्पी आसा तांकां मत घातलें पूण हिंगा ही ईव्हीएमाचेर तांचे चड विश्वास आहा लोकांक तें पडोवंक गेलें ना सो आमी हें ईव्हीएम द सोर्स ऑफ अ प्रॉब्लम तें सॉर्ट आउट करपा जाय आनी आमी हेजी पयलीं जायते गोंयकार एकठांय जावन ईव्हीएम हटाओ देश बचाओ म्हण आमी चळवळ सुरू केल्ली ती आतां महाराष्ट्रा इलेक्शना परत जाल्या उपरांत सगळे पॉलिटिकल पार्टींकूय कन्विन्स जाल्ले आसात पूण कितें तरी ह्या ईव्हीएमाचेर सारकें ना दुबाव आसा ताका आनी तेंची आनी चळवळ चालू आसा ती आमी आतां गोंयांत परती
चळवळ सुरू करपाचे आसात आनी आमचो जो एडवोकेट मेहमूद प्रचार तो सुप्रीम कोर्टान व्हेरी एग्रेसिवली सगळी एविडन्स घेवन फुडें सरलो आसा. ताका आमी गोंयकार एकठांय जावन ताका सपोर्ट करून ही चळवळ फुडें व्हरपाची आसात आनी थोड्या दिसांनी आमचो एडवोकेट प्रचार गोंयांक येतलो. एक पाट डेट कन्फर्म जातली आमी गोंयकारांक दवरतले. मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग ही जी मेगा प्रोजेक्ट्स आनी हे सगळे कोल बीन येत तो गोंयकार तेजेर हॅप्पी ना आनी हे गोंयकार हॅप्पी ना म्हणून पॉलिटिशियनां पडून गेल्ले ना. Tenants Association has alleged that the joint site inspection fixed by the Mamladar was cancelled due to the absence of the Secretary, Goa Pollution Control Board officials. People suspected the role of Environment Minister and the MLA Alesh Sequeira in this. They say that the collector had given directions for building a bandara in Bokti Tole to aid the farmers to utilize the water of Bokti Tole for the Rabai season. The minister denied the allegations. The farmers say that their kharif crop was destroyed due to the heavy rains this year. Association Nue of Manuel Borges. Mager Maka letter kelli because I have taken the initiative. And the member secretary of the Goa Pollution Board, because we have only asked for the reason why this Bokti Tole is not built. But you see the intelligence of the collector. I salute him because he has upfront come to know where the problem is. So he has accordingly marked a copy to the member secretary of Goa Pollution Board. And ताका आपले आसा. पण unfortunately आयज सकाळ फुडें आमकां इन्फॉर्मेशन येता मामलादार ऑफिसांतल्यान की inspection cancelled म्हणून. So I asked him why the inspection is cancelled when everybody of the stakeholders who are the end users of this Bokti Tole are present here. So he doesn't have answer. He told me to call Mamladara contact कर म्हणून. आमले Mamladara contact करिना कित्याक Mamladaraंचो official letter धाडल्या. Because we suspect here the hand of our minister. I make a charge. Minister of Environment who has deliberately cancelled this inspection because the Pollution Control Board is called here. ताका खबर आसपाक जाय की जेन्ना पळय आपल्या गांवांत कितें चल्लां तें ताणें आजून कॉग्निशन घेवंक ना. When your Pollution Control Board is there, Mamladar office tells me that Mamladar has cancelled the inspection only because Pollution Control Board member secretary is not going to come here. तर मग सध्या तें उदक आमकां भक्ती तळ्याचें उदक यूज जावन ते रबी क्रॉप आमचे जाताले. पूण आतां ते बांदना जावन ते आतां शेत रोवपा मेळना आमचे. इतली वर्सां जाली आतां 6-7 वर्सां जाली ते रोवपा मेळना. सो आतां ते फार्मर्स येवन पयर आमी एक टोकल बांदला गेलो मोडया बांद थिंगा आमी हाडयलां उदक. सो एटलिस्ट ऑन दॅट बेजीस ते शेत रोवपा आमी ट्राय करता. हें चोवच्याकूय लॉस जाता आनी आयकोंकूय लॉस जाता. 7 वर्सां जालीं आमी बांद बांदलो आनी बांद बांदतो एने फार्मरां लागून एसोसिएशनान बांद बांदता न्हू. आमी आख्या फार्मींग करून रेडी रावले शेत रोवपाक. हे थोडे पॉलिटिशियन आहा हे सगळे दवरदिरे मुखार सवले आनी शेतकार सांगून बांद सोडून घायलो लोकांक त्रास जाता. चड सोडचें बरें आहा. आतां 7 वर्सां जालीं हो गव्हर्मेंट दोग जाण CMN गेलीं काय 2 PWD मिनिस्टर गेले 7 वर्सां. 2 वर्सां टायमींग दिलो तेमी आमकां दिता म्हणून. तेका 2 वर्सां जालें ना आनी 5 वर्सां जालें ना. आनी आतां तेमी आज अपॉयंटमेंट दिलो आमी फार्मरां बी रेडी गेले. म्हणजे तेतले कितें म्हणून सोल्युशन काडया मू तेंय ना. गेले ते पडे आमी मातशें प्रॉब्लम पास पडो शेत पिडी जालें मू आमी शेतां सारकें लॉस जालें. आमी बाबा वेवस्थान सर आनी मानेली मुखार काडा आनी म्हणे सर अशें काम आहा कितें तरी ऑप्शन करुया तें शेत जाताय जाल्यार. आमी म्हळ्यार एक सोल्युशन काडया म्हळ्यार एक बांद या चोया त्या बांदाची आमकां थोडी शेत रोवपा मेळटली जाल्यार चोया एक पयलो एक प्रोसिजर करून चोया म्हणे. I am not aware, to be honest about it. I am hearing for the first time from you. But if you are saying sewage is going to the lake, I'll get somebody to inspect it. They made an allegation that today's inspection was cancelled by you. I am saying I am not aware. They may make whatever allegations they want. The fact is that nobody approached me. I was not aware about it. And they may make whatever allegations, it doesn't tickle me. This overflowing sewage from Atota is going to Nove and then coming back. The old system. I don't think there's any sewage line going to
at least to the best of my No, knowledge. Fatota sewage is flowing to Nuweiz. No. See, even Fatota sewage, I don't know the facts, to be honest with you. But I don't see why sewage from Fatota should go to Nuweiz. The system is also, the system itself is like that. No, I'll have to check out. I'm not aware. I promise I'm not aware. The residents of Kusmo, Kepe are battling with the prolonged release of sewage in front of their residential complex with no proper sewerage system being installed in the area. There is no path for the sewerage water to flow and hence it directly flows into the canal water, which is used for agriculture, drinking and bathing. Residents have complained about the menace to the municipal council and health department, following which the authorities had conducted a joint inspection of the area. Despite the inspection, no action has been taken yet. आता कितले म्हयने जाले हांगा पळय सेवरेज अशे तरेन पळय गटर पळय हांगा जाला सेवरेजीचें उदक आनी हांवें आयकलां की सगळी बिल्डिंगेची ते सेवरेज हांगा येता ते सायडीन बिल्डिंगेची पळय फाटली बिल्डिंगेची पसून आनी ह्या बिल्डिंगेचे पळय तेंची टँक थंय आसा पूण आउटलेट सगळी हांगा सोडल्या आनी हांगच्यान वचपाचें ना अशी वास मारता हांगा दुकानां आसा हांगा कोरियर सर्वीस आसा हांगा वयर रेजिडेंस आसा सगळे लोक रावता आनी अशी घाण मारता सारकें म्हाका दिसता पोटांतली गांठ सुद्दां सारकी हालता इतली घाण मारता आमी नाका धरून अशी भोंवता हांगा आनी हांवें आयकलां म्हाका जायत जाणांनी सांगलें रेजिडेन्शियल हांगा लोकल लोकांनी कंप्लेन केल्या खंय फाटल्या दुकानवाल्यांनी कंप्लेन केल्या हांगच्यान सगळ्यांनी कंप्लेन केल्या म्युन्सिपाल्टी कंप्लेन केल्या हेल्थाक कंप्लेन केल्या अजून म्युन्सिपाल्टी जावं सॅनिटरी इन्स्पेक्टर कांय एक्शन घेयना इवन हेल्थ डिपार्टमेंट पसून हांगा जाता तितले बेगीन हांव रिक्वेस्ट करता आमचे हेल्थ डिपार्टमेंट तुमी कितें करतात सॅनिटरी इन्स्पेक्टर कितें करतात जेन्ना लोकल्सान जेन्ना कंप्लेन दिली तुमचें काम इन्स्पेक्शन करपाचें आनी म्युन्सिपाल्टी कोडोवपाचें म्युन्सिपाल्टी कितें करता हें म्युन्सिपाल्टीचें काम हें हेल्थाचें काम ही अशी घाण पळय हांगा ल्हान भुरगीं भोंवतात हांगा मॉस्किटो जातली हांगा मलेरिया जावपाची पॉसिबिलिटी आसा अशी तरेन हांगा पळय लज आमकां केपेकारांक बाजाराक कशें जावप म्हणजे इतले टॅक्स आमचो वयता लोकांक आमचो लोकांचो पब्लिकेचो म्युन्सिपालिटीक हावस टॅक्स जावं रेव्हेन्यू दुकानाचो रेव्हेन्यू वयता हें कितें चलना अशी तरी घाण मारता हांवें कितले दीस पयले म्हाका सांगले सगळे रेजिडेंट्सान आमी कंप्लेन केल्या म्हणून 4-5 जाणांनी कंप्लेन केल्या पूण एक्शन कांय जावंक ना हांव आसा कुसमोण केपें हे टावन भागांत आनी आतां हांव जे जागे उबो आसा हे पळयात हे सगळे गटराचें उदक आतां हें बी पळयात हें बी सगळें गटराचें उदक आसा हितूंतल्यान लोक सदां येता वयता हे बिल्डिंगांनी तुमी पळोवंक शकतात ह्यो हांगा 4-5 बिल्डिंग आसात ते बिल्डिंगांनी लोक रावतात भुरगीं रावतात ती भुरगीं तशींच ह्या चिखलांतल्यान वयता येता आतां तुमी म्हणटले ही कसली काय म्हणून हें उदक हे जावन आसा हे सगळे ज्यो बिल्डिंगा आसा तेंचें उदक तें सिवरेज वॉटर आसा ते सगळे पाजरोन सगळें अशें येयल्लें आसा आनी पळोवंक शकता ही फूल एरिया जी आसा ही सगळी भरलेली आसा घाणीन कुसला सारकें उदक आनी आतां पळयात ही जी फाटल्यान तुमकां जी सिवरेज टँक दिसता ही खंय तरी बिल्डरान बांदलेली पूण ती सिवरेज न स्टोर करता ती सगळें पायप लावन सगळें आसा ते सगळें हांगा धाडलेल्या कारणान हें उदक पाजरोन येयल्लें आसा आनी हो पळयात हो जो कॅनल आसा तो शेतकारांक उदक पावयता कॅनल ते कॅनलाक सगळो सोडलेलो आसा तशीच फाटल्यान टॉयलेट आसा तेजेंय उदक सगळें स्टोर करून सगळें कॅनलाक सोडलेलें आसा आतां हेंच उदक जें आसा हें जें उदक आसा कॅनलाचें ते लोक सकयल जे मुखार वयता ते लोक पिवपाक यूज करता कपडे धुवपाक यूज शेतांनी यूज करता आतां खंय तरी हें उदक पिल्ले कारणान ते लोक थंय आजारी पडोंक शकतात आतां तशेंच आतां हें सगळें केलें आतां हे सगळी जी सिवरेज सगळें परमिशनां म्युन्सिपाल्टीचें काम हें ही आतां मोठो प्रश्न उबो रावता की ही परमिशनां अशी सिवरेज टँक नासतना हें सगळें नासतना कशी दिली आतां खूब वर्सां जालीं हेका म्युन्सिपाल्टीन खंय तरी परमिशनां दिली अशें म्हणटा हे आनी हे लोकांनी अशें जाता म्हणून कंप्लेनीय दिल्यो तरी सुद्दां हेंच्यो कंप्लेनी ज्यो आसा कोण आयकुपाक तयार ना तेणी हेल्थाक केलें म्युन्सिपाल्टी केलें तशेंच तेंचें म्हणणें आसा की हांगा कितलींशीं जळारां तशी डेंगू मलेरिया हे सारके रोग जे आसा हे पसरपाची शक्यता आसा आनी आनीक दाखयता आमी म्हणटात की पोलीस सगळ्याक पावतात आतां पळयात हे शटरां भितर खंय हांगचो कोण तो वॉचमॅन आसता हे शटराक रावता हे पोलिसांक खबर ना काय कितें आतां तेजे पळयात हे कपडे हे सगळे हांगा लायिल्ले आसा आतां हो ह्या शटराक रावता जाल्यार आतां कोणी सादारण मनीस समज गोंयकार जावं या कोणी जावं समज खंय दिसलो जाल्यार ताका रोखडे धरतात व्हरता आनी तेजें एक्शन घेता आतां हे म्युन्सिपाल्टीकय दिसना काय कितें आतां हे पळया इतली घाण ही टावन एरियाक आसा म्युन्सिपाल्टीन हेजेर खंय तरी गंभीरतेपणी पळोवन ही जी गटराचें उदक सगळें कॅनलाक वयता ह्या बिल्डिंगांनी खंय तरी
जे सिवरेज स्टोर करपाची कांयच ना, सिवरेज भायर सोडपाची कांय सुविधा ना, तर तेजेर एक एक्शन घेवपाची गरज आसा आनी जाता तितले बेगीन ही घाण काडपाची गरज आसा. हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरी सतरकर. When asked about the issue at Kusmo, Health Officer of KPM stated that they are waiting for the report from the municipality for further action. आमचो सॅनिटरी इन्स्पेक्टर आनी म्युनिसिपालिटीचे इंजिनियर आनी तेंचे वर्कर सगळे मेळून 22 नोव्हेंबरा थंय इन्स्पेक्शन केल्लें आमी इन्स्पेक्शन केलें तेन्ना पळयलें की ही खरी खबर आसा की उदक अशें वेस्ट वॉटर, ड्रेनेज वॉटर अशें फ्लो जाता, खूब कडेनसून येता आनी थंय पळयलें की खूब फ्लॅटां आसा, म्हणजे खूब फ्लोराचे फ्लॅटां आसात. सो प्रॉब्लेम कितें आशिल्लो की तें उदक जें भायर सरता तें एक्युमुलेट जाता, तेजो सोर्स आमकां क्लियरली कळना जालो आमकां. सो हाकाच लागून आमी म्युनिसिपालिटीचे इंजिनियरांक आनी तेंचे वर्करांचो आमी हेल्प घेतिल्लो. सो तेंच्यांनी ते ड्रेनेजाचे कवर ओपन करून बी पळयलें आनी प्रूव केलें की फ्लो आसा वेस्ट वॉटराचो. सो तेंच्यांनी तो पळयला आनी सगळ्यांचे जे कन्सर्न फ्लॅटां आसा थंय सगळे फ्लॅट ओनरांक तेंकां तेंच्यांनी एक इन्स्ट्रक्शन आनी डायरेक्शन्स दिल्या की कोणाच्या हितूनसून येता थंय मागीर तेणें तें स्टॉप करचें आनी कितें म्हणून. सो पूण जॉयंट इन्स्पेक्शन रिपोर्ट अजूनय तयार जावचो आसा, तो आमचे कडेन अजून पावले ना. सो जेन्ना आमकां कळटलें की करेक्ट सोर्स कळटलो की कोण एक्झॅक्ट म्हणजे खंयसून जो कोणा कडल्यान येता तेजेर आमी जाता जाल्यार क्लियर आसा आनी दिसता आमकां जाल्यार आमी आमचे सायडीन एक्शन घेतलें आनी म्युनिसिपालिटीनूय आमकां आश्वासन दिलां की आपुणूय एक्शन घेतलें म्हणून की कोण जो हें आसा कोण वेस्ट वॉटर सोडटा आनी सारके सॅनिटेशन मेजर्स जांच्यांनी घेतले ना तेय बी एक्शन घेतले म्हणून तेंच्यांनी आमकां सांगलेलें आसा. सो ह्या रिपोर्टाक आमी सद्याक रावता, हो रिपोर्ट आमी पळयतले आनी त्या रिपोर्टा प्रमाणे आमी मागीर फुडले एक्शन घेतले. आमी लेटर केल्लें आसा म्युनिसिपॅलिटीक आनी म्हाका दिसता तेंचे सायडीन ते करतले म्हणून. मे बी हो रिपोर्ट जातकच मे बी ते करतले. एक फावटी आमी लेटर केले म्हणटकच मीन्स लायक आमी आतां तेंचे कडेन फॉलो अप करतले. सो तेंच्या हातीन आसा ते आतां मे बी तेंचे प्रोसिजर मे बी चालू आसतलो कित्याक सॅनिटेशन हें ते पळयता आनी ते ड्रेनेज बी कितें ब्लॉक जाल्या कितें जाल्या ताणें उस्तून त्यो पळयल्या आनी ताणें आमकां सांगलेलें आपण ते क्लिनिंग करपाचें प्रोसिजर आमी आपण करतले बी म्हणून. A mango tree fell on a moving car at Rabandar near the Sharan ferry on Friday. Panjim Fire and Emergency Services reached the site immediately and began clearing the area. Fortunately, no casualties were reported, but the car's rear end was damaged. A mango tree fell on moving car at Rabandar near Chorna ferry on Friday. Panjim Fire and Emergency Services reached on site immediately and began clearing the area. Fortunately, no casualties were reported, but the car's rear was damaged. I just went Patwan and I was coming, going for parking there. Then suddenly, mango it fell here. There was no traffic. I was alone. It fell. Bang! It sounded. But I could come out from the door because the door had not gone. So only that behind injured? I was stunned. Unexpected thing. Any injuries? No. That's all we have in this newscast. Follow us on all our social media handles, Facebook, Twitter and X. Thank you for watching Herald TV. Take care and goodbye.